तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमच्या वांगडा प्रेस कॉन्फरन्साक आमचो रोहन कलंगूटकर आसा आनी आयज आमचो टॉपिक आसा तो म्हटल्यार कोकण रेल्वेन जे रेंटल बायकाक लागून जे टेंडर्स इन्वायट केला तेका लागून ह्या मेन मुद्द्याचेर आमचे प्रेस कॉन्फरन्स आसा। जशें आमी सदांच म्हणटा ही बीजेपीचो सरकार वोकल फॉर लोकल आनी स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून फक्त लोकांक पिशान काडटा आनी काय करिना। तेंच्यांनी बीजेपीची वर्किंग स्टायल अशी आसा की वयता त्या जाग्याचेर कॉर्पोरेट जे आसा तेंका हेल्प करपाची, बिझनसान मोनोपोली क्रिएट करपाचे, बारीक जे प्लेयर्स आसा, बारीक जे वेंडर्स आसा, सर्विस प्रोवायडर्स आसा तेंका काबार करपाचे आनी थोडेच बिझनसमॅनांक अशी शक्ती दिवपाची, अशी पावर दिवपाची की तेंच्या कडल्यान मागीर इलेक्ट्रॉल बॉन्ड्स ना जाल्यार पार्टेक फंडिंग तेंका घेवपाक इजी जाता। आयज अशीच परिस्थिती तेंच्यांनी भारतभर केल्ली आसा, गोंयानूय केल्लेली आसा। आता नवीन म्हटल्यार हे जे डबल इंजिन म्हणटा, जे डबल इंजिन म्हणून आमच्या गोंयकारांक बेनिफिट जातले डबल इंजिनाचो म्हणून ते बोवाळ मारीत आसता। आता गेली 10 वर्सां जाली ते हेच बोवाळ मारता की डबल इंजिन डबल इंजिन डबल इंजिन। आता हे डबल इंजिनाचे प्रोजेक्टांक लागून ना तेंच्या पॉलिसीक लागून आमी गोंयकार एवरी दीस आमी फाटी वचत आसा। जो आमचो प्रोग्रेस जावपाक जाय तो प्रोग्रेस जावपाचो सोडून आमी दिसान दीस फाटी वयता आनी जे कॉर्पोरेट्स आसा ते कॉर्पोरेट्स आमकां रन करतात। आता जेन्ना ही न्यूज कळ्ळी काल आमकां की कोकण रेल्वे टेंडर काडला म्हणून रेंट बायकाक लागून आनी तितून 4 स्टेशनां आसा गोंयच्यान कारवार मेरेन आनी थंय ते रेंट बायक ही सर्वीस आपूण दितले म्हणून। आता हे आयकून सगळेच जाण शॉक जाले की जेंचे काम रेल्वेची सर्वीस दिवपाची ते रेंट बायकाची सर्वीस कित्याक दिवपाक लागले। आता हेच्या फाटल्यान ह्या बीजेपी सरकाराचो कितें प्लॅन आसा काय म्हणल्यार कोस्टल एरियान हेंका नेगेटिव्ह तेंका रिपोर्ट येयला काय इलेक्शनाचो। कोस्टल एरियांतले जे लोक आसा ते बीजेपी वांगडा रावंक ना नाल्यार ह्या फुडें रावचे ना अशें बीजेपीक दिसला काय म्हणून ते आता टॅक्सी पयली तेंच्यांनी काबार केली, गोवा मायल्स हाडले आनी कितें कितें हाडले तेंच्यांनी आनी टॅक्सी पयली काबार केल्ले आनी आता रेंट बायक रेंट कार जो बिझनस आसा तोय काबार करपाक आनी कोस्टल लोकांचेर कोस्टल एरियांतले लोकांचेर अटॅक करपाक हे बीजेपीन चालू केला अशें आमकां तरी दिसता। जशें तुमी पयला अंजुना आनी आरांबोल जो प्रॉब्लेम जालो तसोच आनी कितल्याशाच जाग्यांचेर तेंच्यांनी करपाचो प्लॅनूय केल्लो आसा आनी आता रेंट बायकाचेर आनी रेंट काराचेर ते येयल्या। आमचो जो रोहन आसा तो म्हाका दिसता कमीत कमी आता तेका 20 ते 25 वर्सां जाली ह्या बिझनसान आहा। तो टॅक्सी बिझनस जावं रेंट कार बिझनस ह्या टुरिझम इंडस्ट्रीन आहा। आयज हांव रोहना कडेन मागता की तेणी लोकांक सांगचे की हो बिझनस आयच्या दिसा कितें आसा जे लोकांक दिसता की टॅक्सी कार एक वेल टू डू आसा ना टॅक्सी कार सुशेगाद आसा ना रेंट कार रेंट बायक वाले सुशेगाद आसा। आयज तो बिझनस मायग्रंटांनी येवन कसो किल केलो, ह्या गोवा मायल्सान येवन कसो किल केलो आनी आता जर कोकण रेल्वेन जर ही सर्वीस प्रोवायड केली जाल्यार हो बिझनस कसो किल जातलो। आनी हांव मागता रोहना कडेन तेणी हेंय सांगचें की हो धंदो चलयता, तूं टॅक्सी बिझनस चलयता नाल्यार तूं रेंट कार रेंट बायक चलयता जाल्यार गव्हर्नमेंटाचे कितें गायडलायन्स आसा, कितल्या जाग्यांचेर तेंकां टॅक्सीस पे करचे पडटा आनी बाकीचे जे तेंचे ओव्हरहेड्स आसा ते कितें आसा आनी ह्या बिझनसाचो फ्युचर कितें आहा हांव मागता रोहना कडेन टेक ओव्हर करचें। आयज जशें काल जो कोंकण रेल्वेन पळय आपलो टेंडर आउट केलो आनी जशें सगळ्यांक कळ्ळें की ते रेंट बायक सगळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर घालपाक सोदता। एक तर पयलीं म्हणटा तो सगळ्यांत पयलो टॅक्सीकारांक धक्को लागलो की ज्यो रेल्वेज येता तितून जेंचे आमचे कस्टमर्स येता ते पॅसेंजर्स आयज तेंचेर फक्त टॅक्सी कार पयलो डिपेंड आसा।
टॅक्सीकारांचे पोट मारपाचे सगळे पहिले कोंकण रेल्वेन स्टार्ट केले आणि आयज हो धक्को लागून आयज कितलेशेच ज्यांच्यांनी टॅक्सी घेतलेली आसा नवीन घेतलेली आसा जे धंदो करूंक सोदता जे आपले पांयाचेर उबे रावपाक सोदतात तेंच्यांनी आपले मन उडयलें हें आयकून. आतां जितली रेल्वे स्टेशनां आसा थंयसर कितल्यो टॅक्सीज आसा हे सरकारान पयलो तेजेर फायंड आउट करपाक जाय आसलें बाबा कितले लोक थंयसर भाडी मारतात तांकां कितले राउंड्स येतात आनी ते कशे चलयतात तांकां तेंच्यो गाडयो जे चलयता पळय तांकां इन्स्टॉलमेंट कसो आसा गव्हर्मेंटाची हेजेर कांय स्टडी ना. हाडून ते जितले कॉर्पोरेट आसा पळय जे जितले टॅक्सीकारांक डॅमेज करूंक सोदता तितल्यांकूय हाडटा ते गोंयांत सद्या. तशें त्यांनी गोवा मायल्सा काडले तेंच्यांनी स्टडी करूंक ना की कितल्यो टॅक्सी आसा नंबर ऑफ टॅक्सीज ज्यो गोंयांत चलता टुरिस्ट कितले येता तांकां कितले टॅक्सीकारांक राउंड्स कंप्लीट जाता इन्स्टॉलमेंट कितलो आसा टॅक्स कितलो आसा मेंटेनन्स कितलो आसा हेजेर अजून कांय स्टडी ना सरकाराची. ही हांव सांगू शकता कित्याक लागून हांवें टॅक्सी चलयल्या. म्हाका 7-8 वर्सांचो एक्सपिरियन्स आसा टॅक्सी चलोवपाचो म्हणून आयज हांगासर हांव तुमकां एक्सप्लेन करूं शकता. आयज पेट्रोल वाडटा पूण टॅक्सीकारांनी जर 1 रुपया वाडयलो 2 रुपया वाडयले पर किलोमीटर जाल्यार सरकार म्हणटा ते माफिया. तेंच्यांनी ज्यो रेटी वाडोवपाक जाय आसल्यो त्यो टॅक्सीकारांक ज्यांका एक्सपिरियन्स आसा तेंच्यो मिटिंग्स घेवपाक जाय आसल्यो तांकां घेवन रेटी वाडयल्ल्यो ना. बारीकांतलो बारीक टॅक्सी ड्रायव्हर जो आसा आयज तो गोंयचो ब्रँड एम्बेसिडर जो टुरिझम जे प्रमोट केल्लें आसा हे टॅक्सीकारांनी केल्लें आसा. टॅक्सीकारांक लागून नांव हे गोंयचे बरे भायर गेल्लें आसा. आमी तरी नवे आसतले बट जितले जेंच्यांनी टॅक्सी बिझनस गोंयांत स्टार्ट केल्लो खुबशे टॅक्सी ड्रायव्हर जे आसा तेंच्यांनी आपलो बिझनस स्टार्ट करून गोंयचें नांव एक जगान फेमस केल्लें आसा. खंयचोच MLA आसचोना जो आयज MLA आसा पळय जे जितले निवडून येयल्ले आसा तेंच्यांनी टॅक्सी चलोवंक नासतली तांकां तेंचें दुख्ख कळपाचें ना. कोंकण रेल्वे आयज पळय तेंच्यांनी डायरेक्टली आउट केलें की ते रेंट अ बायक स्टार्ट करता रेल्वे स्टेशनांचेर. ते टॅक्सी ड्रायव्हर थंयसर जे गाडयो चलयताले तांकां आयज खूब दुख्ख जाल्लें आसा की आयज कॉर्पोरेट भितर सरता. मनोजान पयलेंच सांगलेलें आसा की सरकार कसो टॅक्सीकारांक काबार करूंक सोदता. रेंट अ बायक वाले रेंट अ कार वाले हेंकांय सरकारान खूब त्रास केल्ले आसा पयले परमीट घेवपाक लागून. रेंट अ बायक जे रेल्वे स्टेशना वयल्यान जर येयले जाल्यार टॅक्सीकारांक हितून खूब मार बसतलो. टॅक्सीकार आयज आमचो ब्रँड एम्बेसिडर जो दिसाक 1 ते 2 भाडी मारता दिसाक त्याचो इन्स्टॉलमेंट कसो उबो जातलो तेजी फॅमिली कशी चलतली तेजो मेंटेनन्स कसो रिकवर जातलो हितून सरकार अपयशी आसा. हें तांकां समजून घेवपाक तेंचे कडेन बाचाबाची करपाक सरकार अपयशी ठरलेलो आसा. फक्त इलेक्शना टायमाचेर ते येता आनी तांकां ह्यो स्किमी त्यो स्किमी दितले म्हणून तांकां लालच दिता आनी तांकां फटयता. सरकार आयज अपयशी सगळे वटेन ठरलेलो आसा जे हितून तेंच्यांनी इतली वर्सां टॅक्सीकारां कडेन फटिंगपणां केल्लीं आसा. खंयचर तेंच्यांनी स्पीड गव्हर्नर हाडलो मिटर हाडलो तेंच्यांनी तांकां पयलो एक्सप्लेनेशन दिवंक ना मिटर घालीत जाल्यार कितें जातलें कशें जातलें हें कांयच एक्सप्लेनेशन केल्लें ना. सरकार हो आमच्या फाटल्यान टॅक्सी ड्रायव्हरा फाटल्यान असो लागलेलो आसा की तो सरकार आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक काबार करपाक सोदता. आयज बीजेपी गव्हर्नमेंट गोंयांत आसा. कितलेशेच MLA आसतले जेंच्यांनी सांगले टॅक्सीकारांक सपोर्ट करता तांकां घेवन बसता तेंचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता. आयज बसून तेंच्यांनी एक मेगा मिटींग घेतल्या ते सगळे ऑल गोवा टॅक्सी ड्रायव्हर नॉर्थ आनी साऊथ तेंच्यांनी तांकां घेवन बसला. तेंचे प्रॉब्लेम्स कितें आसा ते कशे सोडोवचे हेजेर आजून पासून विचार केल्लो ना.
कित्याक लागून की स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जी आसा तेचे जे मेंबर्स आसा तेंचेर टॅक्सी कारा कडेन बसून तेंचे कडेन केन्ना डिस्कशन जाल्लें ना. स्टेट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी आपणाक जाय तशे रुल्स घालीत आसा. आयज रेंट बायकी कितल्यो आसा, नंबर ऑफ बायक्स कितल्यो आसा, ज्यो बाबा तेंची इन्स्टॉलमेंट कशे भरता तेंचो मेंटेनन्स कित्याक हें अजून कोणाक खबर ना. आयज उलयता सगळे टॅक्सी कार म्हणजे टॅक्सी फिल्डान जितले आसा ते सगळे माफिया. सरकारान दाखोवन दिवचे की टॅक्सी कार हो कसो माफिया. आयज जितले लोक गव्हर्नमेंटाक जे सपोर्ट करतात की टॅक्सी कार माफिया म्हणून तांकां हांव सांगपाक सोदतां की तेंची जी फॅमिली आसा ती एके टॅक्सीचेर या 2 टॅक्सीचेर डिपेंड आसा पळय, तेंचे इन्स्टॉलमेंट आतां उबे जायना. आयज गोवा मायल्स येयल्ले आसा आनी कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. सरकारान गॅजेट भायर आउट केल्लो आसा. त्या गॅजेटाचेर कितें प्रायस दिल्लो तो फायंड आउट करा. ऑनलायन अवेलेबल आसा गॅजेट, त्या लोकांकडे मागता तो पळयात कितें पर किलोमिटर कितें रेट आहा. आनी आयज जो गोंयचे टॅक्सी कार आसा पळय ते कमींतले कमी रेटीक भाडी मारता. एअरपोर्ट ड्रॉप पिकअप जावं रेल्वे स्टेशन पिकअप ड्रॉप जावं सायट सीइंग मारता पळय खूब कमी रेटीक मारता. तरी पूण ते हॅपी आसा. आयज ते ओव्हरचार्ज करता म्हणटा पळय, खंयचे वटेन ओव्हरचार्ज करता. आयज गोंयची रेडियस कितें आसा जे आयज कॉर्पोरेट वर्ल्डाक ते हाडूंक सोदता हांगासर. टुरिझम प्रमोट केल्यार आमच्या गोंयकारांनी. त्या टॅक्सी ड्रायव्हरांचे आयज गोंय उखलून दवरलेले आसा की सर्विसीस दिवन आयज तांकांच तुमी सकयल घालपाक सोदता, तांकांच तुमी काबार करपाक सोदता. आयज जे लिडर्स आसा टॅक्सी कारांचे तेंच्यांनी गोंय प्रमोट केल्लें आसा. कित्याक तेंच्यांनी आयज लिडरशीप क्रिएट केल्ली आसा पूण ती खंय तरी कंप्लीट जावंक ना. थोड्यांनी खूब आपले 100% दिले ऑर थोड्यांनी 50% दिले, पण तेंच्यांनी ट्राय केली की आयज गोंयकारांक न्याय दिवचो, पण ते जावंक ना. आनी हितून सरकार मदीं पडून सरकारान फक्त यूज केले आमच्या टॅक्सी ड्रायव्हरांक. थोडे लिडर्स असले तांकां सरकारान आपयले, सांगले ही आश्वासनां दिली ती आश्वासनां दिली, पण ते तेंच्यांनी कंप्लीट करूंक ना. हितून सरकार अपयशी आसा. सरकार फक्त फटीकपणां करीत आसा हांगासर. आयज जी टॅक्सी चलता रस्त्याचेर तो टॅक्सी ड्रायव्हर इतलो मेहनत करता, सकाळी भायर सरता तो रातचो घरा कडेन पावता ते पूण तेच्या बोल्सान पयशे उरना. आयज पेट्रोल वाडत आसा. पेट्रोल वाडटा ते तांकां किलोमिटराचेर कॉस्ट वाडोवंक दिना, पूण पेट्रोलाचो कॉस्ट वाडत आसा, पेट्रोलाची रेटी वाडत आसा. आनी येता तो कस्टमर म्हणटा मागीर भैया रेट ज्यादा है ही उतरां. आनी एक कंप्लेंट मारता ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान, तेका बाबडे टॅक्सी ड्रायव्हराक घालता फोनान. मागीर सगळ्यात पयलीं सरकारान हेचेर सगळ्यात हो स्टेप जो घेतलेलो आसा तो फाटीं घेवचो. कोंकण रेल्वेक जे आयज पळय तेंच्यांनी जे परमिशन्स दिल्ले आसा हे फाटीं घेवचे. ना जाल्यार आमचे टॅक्सी कार रेंट बायक वाले आनी रेंट कार वाले काबार जातले. जी बसून परमिशनां घेताले आमी रेंट बायक रेंट कार वा टॅक्सीची, सरकारान खूब अडथळे हाडलेले आसा हेचेर. कोंकण रेल्वे आयज जी आपले पळय हांगासर रेंट बायक घालून थंयसर टॅक्सी कारांक काबार करूंक सोदता. प्रमोद सावंत जो आयज सीएम आसा तेजे कडेन मागता की जाता तितले बेगीन हे हेंच्यांनी तेंचे परमिशन दिला ते फाटीं घेवचें. नाजाल्यार आमी फाटीं रावचे ना. फुडें आमी निशेध कसो करतले आमी मागीर तुमकां फुडें कळयता. थँक्यू. गोंयकारांक घालूंक ना तेणी टेंडर घातलेलें पळय कितें हा टेंडर जेन्ना घालता तेन्ना एकटोच कोण तरी घालतलो न्हू. आयज बारीक प्लेयर्स आतां रेंट बायकान 4-4, 5-5 बायक घेवन जे असतात पळय आयज तशे कितलेशेच भुरगे आसतले. फाल्यां जर तेका 200 जाय 300 तेका वांगडा जर बायक जाय पडल्यार ते कोण तरी व्हडलो कॉर्पोरेटूच घालचो पडटलो. सो बिझनस परतो कॉर्पोरेटा कडेन गेलो. जशे गोवा मायल्स आयज टॅक्सी चलयता हितून आमचो गोंयकार जो सेल्फ एम्प्लॉयड आसलो आयज तो एम्प्लॉय जालो, तो स्लेव जालो.
आणि तो दिता भाड्यान तितल्याचेर ताका चलोवचें पडटा. आयज जर तुमी जर गुगल करून जर युट्यूबाचेर जर व्हिडिओ पळयत आनी न्यूज जर पळयत ओला आनी उबर कशे लॉसान आसा आनी तेचे ड्रायव्हर आयज कशे सफर जाता. कित्याक एकदां ते इकोसिस्टमान तूं गेलो, त्या एपाच्या इकोसिस्टमान गेलो आनी त्या कॉर्पोरेटाच्या इकोसिस्टमान गेलो की मागीर तितूंतल्यान तुका भायर सरपाक वाटना. मागीर जो कोण भायर आसा पळय तो शेणटा आनी सेम वे ते हांगा करपाक सोदता. एक कॉर्पोरेट लॉबी आतां टॅक्सी तेंच्यांनी हाडल्यात, आतां ते कोंकण रेल्वेच्या थ्रू घालपाक सोदता. म्हणजे कित्याक म्हणजे सरकारान घातला म्हणून दाखयता, सरकारान घातला म्हणून. पूण टेंडर घेवपी परतो कोण तरी कॉर्पोरेट आसतलो, ती कोण तरी कंपनी आसतली आनी कंपनी बारीक प्लेयरान बारीक जे आमचे धंदे करता पळय गोंयकार तांकां मारून उडयतली. आयज तुमकां सिंपल जर कॅल्क्युलेशन सांगपाक गेले, आतां रोहनाचो रेंट कार बिझनस आसा, बरें बाकीचे कितलेशे भुरग्यांचो आसा. आयज बरी गाडी, आयज जर तुका इनोवा सुद्धा जाय जाल्यार 2,000-2,500 रुपयांक एक इनोवा वयता. इमेजिन करा 25 लाखाची गाडी 2,000 आणि 3,000 रुपया पर डे जर गेली जाल्यार ती 3,000 सुद्धा गेली धरुया जाल्यार जर ती चलली 25 दीस चलली 20 दीस चलली जाल्यार कितले 60-70 हजार रुपया जाले. त्याचो इन्स्टॉलमेंटूच आसा 40-45 हजार. मागीर गव्हर्नमेंटाचो टॅक्स आसतलो, मागीर तेचो पेट्रोल कॉस्ट आसतलो, तेचो जो पिकअप एंड ड्रॉप करपी ड्रायव्हराचो कॉस्ट आसतलो, तेच्या ऑफिसाचो कॉस्ट आसतलो, ऑफिसाच्या स्टाफाचो कॉस्ट आसतलो, परत तेजे मॅनेजमेंट करता तेजे मॅनेजमेंटाचो ऑपरेशनल कॉस्ट आसतलो. इमेजिन करा तेचो वेर एंड टेर आसतलो, गाडी लागतली, टायर काबार जातले, इंजिन तेचे सर्व्हिसिंग आसतले. हे सगळे हितून जर पळोवपाक गेले जाल्यार हो बिझनस अक्षरशः तेंच्यांनी मारून उडयला. लोकांक ते माफिया दिसात ना, लोकांक ते व्हडले दिसात, पूण आयज जे कितें ते सफर करता पळय हो सर्वे सरकारान केल्लो ना. सरकाराचो खंयचोच तेंचो जशें सांगले स्पोर्ट ट्रान्सपोर्ट ऑथॉरिटी जे आसा पळय ते कोणूच लोकांकडे वचोन तेंच्यांनी टॅक्सीकारांकडे ना जाल्यार धंदे करता पळय हेंच्याकडे वचोन तेंच्यांनी फायंड आउट करूं ना की परिस्थिती कितें आहा. आयज सोशल मिडियाचेर फक्त तांकां माफिया म्हणून एक नॅरेटिव्ह सेट करप आनी त्या नॅरेटिव्हाच्या लागून तेंच्यांनी मागीर गोवा मायस नाल्यार असले धंदे करप, असले कॉर्पोरेटाक हाडप आनी गोंयकारांक भायर मारप हेंच चल्लां. आनी बाकीच्या जनरल गोंयकारांक सांगता जे कोण टॅक्सीन केन्ना बसोंक ना, टॅक्सी यूज करूंक ना, रेंट बायक केन्ना व्हरोंक ना, रेंट बायक कार यूज करूंक ना, तांकां सांगता की जेन्ना कोण तांकां माफिया म्हणटा तेन्ना तुमी फाटल्यान थंय कॉमेंट करपाक माफिया नाल्यार हे कॉमेंट करपाक प्लीज वचो नाका. कित्याक ह्याच्या फाटल्यान जी कॉन्स्पिरसी आहा ती तुमकां आतां कळची ना. आयज तेंच्या धंद्याचेर येयला, फाल्यां तुमच्या धंद्याचेर येतले. आयज जर आमी पळोवपाक गेले हेच्या पयलीं सगळे फार्मासी गोंयकार चलयताले, सुशागाद आसले, वेल टू डू आसले, फार्मासीकार म्हणजे सामको बरो आहा. पूण आयज वेलनेस येयली, अपोलो येयली आनी आमचे गोंयकार फार्मासी काबार करून उडयले वन शॉट. आयज कोंकण रेल्वे फाल्यां हॉटेलां घालतलो, फाल्यां रेस्टॉरंटां घालतलो, फाल्यां थंय शॉपां कियोस्क घालतलो, सगळे गाडे घालतलो. मागीर आमच्या गोंयकारांनी करपाचें कितें? आमच्या गांवांत रेल्वे आसा, आमच्या गांवांतल्यान आमचो जागो गेला, आमच्या गांवांत थंयसर जागो दिला रेल्वेक, सगळें जालां, एक्विशन जालां. आतां डबल ट्रॅकिंगेक लागून लोक बाबडे झगडत आसता सावथाक तुमी पळयता. सगळे सफर आमी करपाचे आनी धंदो भायल्यान करपाचो. हेकाच लागून आमी गोंयकारांक सांगता की जेन्ना जेन्ना डबल इंजीन आसतले तेन्ना तेन्ना गोंयकार फोंडान पडटलो. कित्याक जेन्ना डबल इंजीन जाता तेन्ना सकयलो जो सरकार आसा तो हय साहेबात म्हणटलो आनी आतां तेंच चल्लां. वयल्यान जी ऑर्डर येयली सकयल फॉलोअप जाता. सो हेका लागून आमी हेचो निशेध करता. आमी सगळे गोंयकारांक उलो मारता की ह्या बाबतींत तुमी गोंयकारां वांगडा रावा. कित्याक एक टॅक्सी कार नाल्यार रेंट बायक रेंट कार धंदो करपी जो गोंयकार आसा तो तुमचोय कोण तरी फ्रेंड आसतलो, तुमचो कलीग आसतलो, तुमचो सोयरो आसतलो, तुमचो फॅमिली मेंबर आसतलो. सो तांकां सपोर्ट दिवपाक हो आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता. आनी एज अ रेव्होल्युशनरी गोंस पार्टी आमी हेच्याय पयलीं तेंच्या वांगडा आसले आनी ह्याय फुडें तेंच्या वांगडा आसतले. देव बरें करूं.